तेजे सहकारी दिवन आमचे बहुत सारे प्रकल्प आमचे आसा ते जाल्ले आसा, ते प्रकल्प हेजे फुडें वतलो. आतांच रिसंटली आमचे सिनेमा बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर ते सगळे ऑफिस बी जाल्ले हांगा आसा आनी आमचो आमकां डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें की आतां आपूण रावलो, आतां आपल्या कडेन चार्ज आसा म्हणून आनी ही ऑल्सो कॉपरेट. म्हज्यान सगळ्यान पयलीं आसा आमची आनी स्वच्छता आसा पळय, city Valpoi city has to be clean. Last year it was in third place. This with the cooperation of the municipal council तुमचे सगळ्यांचे आनी सगळे नागरिकाचे सगळे corporation I will try to bring it on number 1. म्हाजे मेन हें आसा तें आमी स्वच्छता आसा तें आमी बाळगूंक जाय आनी आमची सिटी क्लीन दवरूंक जाय. आमी क्लीन रावले सगळे बाकीचें वातावरण सगळें क्लीन जातलें आनी शक्य ते आमी सगळे बाकीचे जे डेवलपमेंट आसा जे आमचे कावन्सिलान आमी डेवलपमेंट कितें दवरलां तें आमी तशेंच फुडें व्हरून तेजे फुडें आनी उरला ते प्रकल्प हांव हातीन घेवन सगळे बेगीन जास्तीत जास्त बेगीन पूर्ण करतलो. आनी हेका लागून आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हेंचो आमकां फूल सपोर्ट आसा आनी ती तेचे सहकार्यान आमचे जाते ते प्रकल्प चालू करतलो आनी बारीक बारीक जे म्युनिसिपल कावन्सिलचे आसा with the help of councillor आनी सपोर्ट स्टाफ आनी कावन्सिलराचे बारीकशे ते आमी हांगा करतले आनी मोठे आसा ते गव्हर्मेंटचे आमचे हेल्थ मिनिस्टर सपोर्टान आमी सगळे बाकीचे फुडें हेचे करून घेतले. ट्रॅफिकाचे ऑलमोस्ट सगळे जाल्ले आसा आनी इम्प्लिमेंट जावले नोटिफिकेशन जाल्ले आसा, इम्प्लिमेंट करूंक जाय. तांकां बोर्ड बी तयार सगळे तयार केल्ले आनी बोर्ड आमी ऑलरेडी आमदार गावतले आनी सगळे बाकीचे सायन बोर्डार तयार ना म्हणून गावले. मोस्ट प्रोबेबली हे म्हयनो आमचे पूर्ण जातले.